लोटले हाडबडीत दोंगर कापणी चल्ल्या. अजापाची गजाल म्हटल्यार फाटल्या एक म्हयन्या सावन हें काम चल्लां आनी सरकारी यंत्रणेक हाची खबर लेगीत ना. थळाव्यांनी आवाज काडटकच भरारी पथकान सुवातेचेर वचून इन्स्पेक्शन केलें. लोटली ते वेर्णा बायपास रस्त्या मजगती चोरयांनी दोंगर कापणी चल्ल्या. एका म्हयन्या आदीं हें काम हातांत घेतलां. थळाव्यांक दोंगर कापतात हेचो वास लागतकच तांणी सुवातेर वचून कंत्राटदाराक जाप विचारली. पूण ह्या कामाचे कंत्राटदारा कडेन कसलेच डॉक्युमेंट नासले आनी तो परत्यो जापो दिवपाक लागलो. देखून थळाव्यांनी संबंदीत अधिकारी आनी सरपंचा कडेन कागाळ नोंदयली, पूण तांणी कानामनार घेतलें ना. देखून थळाव्यांनी भरारी पथकाक कागाळ केली, पूण पथकान सुवातेर पावपाक कळाव केलो. निमणे कडेन पथकान घडणुकेचो पंचनामो केलो आनी कारवाय करपाचें उतर दिलें अशें थळावे सांगतात. मार्विन डिकोस्टा फ्रॉम माजोड्डा. आतां काल आमी वयता आसतना आमचें हिल गार्डींग चलता, आमचो सगळो आयको येयलें हिल गार्डींग चलत ना. सो आमी सगळे आमगे भुरगे एकठांय जाले आनी आमी वयर येयले आनी आमचें चोवपाक गेले जाल्यार की बरें खंय ऑनलायन हिल गार्डींग चलता. हें हिल गार्डींग करूंक लागल्या ऑलमोस्ट अ मंथ जाला, पूण कोणाकूय खबर नासलोली. जेन्ना आमी येयले आनी तो कॉन्ट्रेक्ट हिल गार्डींग करतालो त्या कॉन्ट्रेक्टरा कडेन तेका आमी विचारलें, बाबा हें तुगे हिल गार्डींग करपाक तुका डॉक्युमेंट्स आहा, हें करते तूं पेपर वर्क आहा तुकडे? तेका कांय पेपर वर्क ना. मागीर तुमी कितको कॉमेस केला आमी विचारलें तेका. तो म्हणटा आपल्या घराक मशिनरी बंद उरताली, तेका आपूण चेंजीस येवपाचो आनी दोंगर कातरपाचो. This is not the right answer to be given to. जेन्ना आमी पळय विचारलां तेन्ना सरपंचाकूय फोन मारलो, लोटली सरपंचाक फोन मारलो. लोटली सरपंच सांगता तेका सांग काम बंद कर आनी वच. No authorities came down over here to check all this thing. Same thing flying स्क्वॉडाकूय call केला आमी, लायक अबाउट लायक 5:30 फ्लायिंग स्क्वॉडाक कॉल केलोलें. Flying squad did not even turn up till late evening, evening 8 o'clock we here. Today they are come here now at 12 o'clock. 10:30 was the timing given to us, but now आतां ते 12 वरांचे ते आतां येयले येयले चोयले रिपोर्ट गेले ते रिपोर्ट मुखार कोतले म्हणटे. आतां we want to see what action they are going to take, because this illegalities cannot happen just like that. आयज तरी कोण येतलो आपणा जाय म्हण दोंगर काततलो काबार करतलो जाल्यार हाल्यान उरलां कितें. सो तेंगे हेंगे रुल्स आनी रेगुलेशन्स लागनाय, हेंगे प्रोसिजर्स लागनाय. Have you filed complaint with police? Yeah, we called yesterday. जेन्ना पळय पोलीस येयला, पोलिसान सायन्स आयिल्ले पळय तेन्ना आमी फ्लायिंग स्क्वॉड येयला ना येयला ना म्हूण मागीर ते पोलीस घेवन तेंक पोलीस स्टेशनाचेर गेले आनी पोलीस स्टेशनाचेर तें फक्त फायल केलां आनी ह्यो मिशनरीज पळय आहाय ते फकत तेंकां सीज केले, म्हणजे तेंकां डॉक्युमेंट गेले आनी तेंगे चाय गेले आनी ते पोलिसान तेमी आपणाक दवरलो आहाय त्यो. But they were waiting for the flying squad to come today morning. आयज सकाळीं पळय तेंकां रावताले. गोवा 365 खातीर लोटलेच्यान रमेश नायक राऊत.